सुरवातेक सगळी उबी रावया, गायन घेवया. A8 पेज 4. A8 पेज 4. देवाचे वेदी सोरिया वेता, कुशल काय संतोष म्हाका दितोल्या. देवाशी विश्वास दवरून हांव वेता, देवाशी हांव वेता. तुजो उजवाड म्हजेर घाल, तूं विस्वाशी म्हूण बोलो. तुजो उजवाड म्हजेर घाल, तूं विस्वाशी म्हूण बोलो. देवाचे वेदी सोरिया वेता, कुशलकाय संतोष म्हाका दितोल्या. देवाशी विश्वास दवरून हांव वेता, देवाशी हांव वेता. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू कृपा दिवं. आयचे हे मीस दिनवासनेच्या मनान भेटयला सुपुल्ल्या भुरग्या एबन झेवियर सिल्वेरा हाचे पासत आयज तो आपलो पयलो वाडदीस समारंभता. ताचेर आनी ताच्या घोराब्याचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. तशेंच आयज दिनवासनेचे मीस भेटयला एडवर्ड आनी बॅटी मार्टिन्स हांचे पासत. तशेंच मीस भेटयला ओतम्या पासत मॅकलन डिसुजा. ताच्या ओतम्यांक शांती तशेंच बापाचे वेंगेंत वैभवांत वांटो बेगीनूच मेळ्ळ्या पुरो म्हूण मागता. तशेंच ताचे फामिलीकूय बुजवण आमी मागता. मायकल रॉड्रिगीस हाचे पासत सुपुर्लो भुरगो जो आपलो दुसरो वाडदीस समारंभता. ताचेरूय आनी ताच्या घोराब्याचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद मागुया. उगडास करुया सगल्या आमच्या भाव भयणांचो जीं कोण कोरोना व्हायरसाक लागून कश्टवतात हॉस्पिटलांनी, क्वॉरंटायन फॅसिलिटीजान. तशेंच जायते आमचे सीफेरर्स जे भायर आसात, जे बॉम्बेच्या शारांत थंय जायते कोश्ट तांकां सोंसूंक पडटा, तांचे खातीर मागुया. आनी जीं कोण मरून गेल्यांत ह्या व्हायरसाक लागून तांच्याय ओतम्यांक शांती मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयज आमी समरण कोत्ता भाग्योंत कातारीन सिएनाची, सेंट कॅथरीन ऑफ सिएना. ही वस्तोरी आपल्या जिवितान जायते तिणें बरेपण केलें. जायते आमची डॉक्ट्रीन, कॅथलीक डॉक्ट्रीन तिणें आमकां दिल्या, देखून ताका पाप सायबान डॉक्टर ऑफ द चर्च म्हूण नेमला. जायतीं आसात असलीं आमची भाग्यवंत जीं आमकां डॉक्टर ऑफ द चर्च म्हूण आमकां देख दवरतात. आनी ही आमचे भयणीन जायती नवसरणी केली सगल्या पाद्रींची, तशेंच जायत्या रिलिजियस लायफाची. ह्या आमच्या भाग्यवंतांचे देखीन आमचें जिवीत नवसरावया आनी आमचें जिवीतूय प्रमाणीकपणान जियोंक आमी वावरुया. आनी हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरुया. देवा लागीं बोगसणे मागुया. जायते पावटी घोडे आमी देवाचेर, जेजूचेर विस्वास दवरूंक आमी चुकल्या. देवा लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध.
हे पसत बागेवन सदांच सांगवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसो आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, जेजूचे कोश्ट नियाळूंक, ताचे आनी पवित्र सोबेचे गाये पळोवंक आनी ओळखूंक तुवें बागयोन कातारिनाचे दोळे उगडले. असो पवित्र सोबेचे सेवेंत तिचो मोग एक जोलटें आकटें जावंक पावलो. आमी जेजूच्या गुडार्थ कुडीचे सांदे आतां ताच्या कोश्टा मरणांत वांटो घेवन सासणांक ताचे मोहिमेची वांटेली जावंक आमची काळजां तुज्या मोगाच्या उज्यान पेटोय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. धर्मदूतांच्या इतिहासा वेले वाचप. जेरुसाल्यांत आसलोले पवित्र सोबेचेर आड एक व्हड पिडापीड सुरू जाली आनी सगलीं धर्मदूत मात भायर रावन जुदेवांत आनी सामारियेंत शिंपडलीं. भक्तिवंत मनशांनी इस्तेवाक निकिपिलो आनी ताचे पासत व्हड दूख केलें. पवित्र सोबेचें निसंतोण करूंक सावलू वावुरतालो. घरान घर भितर सरून दादल्यांक तशे बायलांक भायर काडून तो बोणखोणींत घालतालो. पूण शिंपडलोलीं ती जोली मोली शुभ वर्तमान शिपडायत गेली. असो फिलीप सामारियेच्या एका शारांत गेलो आनी तांचे मोदें ताणें क्रिस्ताक परगट केलो. ताच्या विस्मितांची खबर आयकून वो आपणे खाशा ती पळयली देखून फिलीप परगट्टालो तो संदेश पोरजेन एका मनान मानून घेतलो. जायत्या देंवचार बसलोल्या थाव मेल्ले आत्मे बोब मारून भायर सरताले आनी पुस्कोर आर जाल्ली आनी थोंटी बरी जाताली. हाका लागून त्या शारांत व्हड खुशालकाय वसताली. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो सर्वेस्पराक सोय. सगळीं म्हणया सर्वेस्पराक सोय. प्रितुमे वेल्यान सोमेस्त मनशानो आनंदाक देवाक ताल्यो पेटात. ताच्या नांवाचे मोहिमेक गितां गायनां घोडात. ताचे मोहिमेची किर्ती गाजोयात. देवाक सांगात कितली विचित्र तुजी कर्तुत्वा. जबाब सर्वेस्पराक सोय. सगली पृथ्वी तुजे मुखार साश्टांगी पडटा. तुका गायनां गायता. तुज्या मानाक गितां घोडटा. येयात आनी देवाची कर्तुत्वा पळयात. आमकां थोटाक करतात तसली मनशां मोदें घोडलेली विस्मिता. जबाब सर्वेस्पराक सोय. दोर्याची ताणें केली सुकी भाट आनी न्हंय उतरून सुक्या पावलांनी ती पोलतोडी पावली. ह्या पासत ताचेरूच आसूं आमचो संतोश. आपले पदवेन तो सदांकाल राजवट चलयता. जबाब सर्वेस्पराक सोय. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय सोय.
जी कोण पुताचेर विस्वास ठेवतात तांकां सगल्यांक सासणाचें जिवीत मेळटलें आनी निमाण्या दिसा हांव तुमकां नव्यान जिवंत करतलो. सर्वेस पराक सोय, सर्वेस पराक सोय, सर्वेस पराक सोय, सोय, सोय. सर्वेस पराक सोय, सर्वेस पराक सोय, सर्वेस पराक सोय, सोय, सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवांवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून लोकांचे उरपोंजेक म्हणलें, हांव जिविताचो उंडो. म्हजेशी येता ताका कदींच भूक लागची ना आनी म्हजेर विस्वास दवरता ताका कदींच तान लागची ना. पूण हांवें तुमकां अशें सांगलां, तुमी म्हाका देखला तरी म्हजेर विस्वास तुमी दवरिनात. म्हजो बाप म्हाका दिता तीं सगळीं म्हजेशी येतलीं आनी म्हजेशी येतात तांकां हांव पोरो घालचो ना. म्हजी खुशी करूंक न्हय, पूण म्हाका पाठयला ताची खुशी करूंक हांव स्वर्गांतावन देंवला. आनी जाणें म्हाका पाठयला त्या म्हज्या बापाची खुशी ही, जीं सगळीं बापान म्हाका दिल्यांत तांचे मदल्या कोणाकूच हांव इबाडचो ना. पूण निमाण्या दिसा तांकां सगल्यांक हांवें नव्यान जिवंत करचीं. हीच म्हज्या बापाची खुशी. जीं कोण पुताक पळयतात आनी ताचेर विस्वास ठेवतात तांकां सगल्यांक सासणाचें जिवीत मेळटलें आनी निमाण्या दिसा हांव तांकां नव्यान जिवंत करतलों. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वकानी तुका क्रिस्ता. हीच म्हज्या बापाची खुशी. जीं कोण पुताक पळयतात आनी ताचेर विस्वास ठेवतात तांकां सगल्यांक सासणाचें जिवीत मेळटलें. ही जेजूची उतरां आयज आमकां शुभ वर्तमानान मेळटात. जेजू आमकां सांगता आमी तर ताचेर विस्वास ठेवता. इफ वी बिलीव इन हिम जाल्यार आमकां सासणाचें जिवीत मेळटलें. ह्या दिसांनी जेजू ह्याच विशयाचेर भर घालून आमकां सांगूंक सोदता की आमी आमच्या जिवितान जेजूचेर विस्वास दवरूनच सासणीक जिवीत जोडूंक जाता. तशेंच ह्या दिसांनी अदिकूच तो भर घालता आपूण जिविताचो उंडो. आमी आजून ह्या 6व्या आविस्वरांतूच आसा जुवांवाच्या, जंय तो उंड्याचेर आपूण जिविताचो उंडो म्हूण फोकस करता. तर जेन्ना जेजू आमकां सांगता आपूण जिविताचो उंडो, तेन्ना तो आमकां फुडें हेंय सांगता की आमी ताचेर विस्वास दवरतात तर आमी साल्वार जातलीं, आमकां सासणीक जिवीत मेळटलें. आनी हें सासणीक जिवीत आमकां मेळटलें जाल्यार एकूच आमी करूंक जाय आनी तें म्हणल्यार जेजूचेर विस्वास. टू बिलीव इन जीजस नो मॅटर वॉट. Whatever happens in our life, we have to be firm in our belief in Jesus. आमच्याच जिविताचेर नियाळ करुया. ल्हानपणीतावन आतां मेरेन आमी क्रिस्तांव कशीं बावतिजमा दिसातावन आमी कॅथलिक्स आनी असल्या ह्या आमच्या कातोलीक जिवितान, क्रिस्ती जिवितान आमी जायते पावटी जेजूचेर आमचो विस्वास हाल्ला आसतलो. जेन्ना कसले कोश्ट येतात, जेन्ना कसले आमी कोश्ट येवन फ्रस्ट्रेट जाता, निराशी जाता, आमचो विस्वास देवाचेर सान हालता. आनी असल्या वेळार जेजू आमकां सांगता हांव जावन आसा जिविताचो उंडो. आनी हाचो अर्थ आमी खोलायेन सोजमल्यार जेजू आमकां जरूर निवारतलो, आमकां सासणीक जिवीत दितलो. आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता धर्मदुतांच्या इतिहासांतलें हें वाचप,
थंयसर इस्तेवाच्या मरणा उपरांत कालचे दिसा आमी इस्तेवाचें मरण पळयलें. तर इस्तेव मेल्या उपरांत सगळीं ही क्रिस्तांवां जीं जेजूक द पीपल ऑफ द वे तांकां अशीं म्हणटालीं, द पीपल ऑफ द वे, फॉलोईंग द वे ऑफ जिजस. आनी ही सगळीं लोक हो सगलो जी डिसायपल्स आसलीं शिंपडलीं. दे ऑल वेंट फार एंड वायड एक्सेप्ट फॉर दी अपॉसल्स. अपॉसल आपूण विस्वाशी रावले जेजूच्या उतराक आनी ओदिकूच नेटान देवाचें उतर परगटूंक लागले. आनी हे अपॉसल आमकां देख दवरतात. हे अपॉसल आमकां आमच्या आपणा जिविता वरवीं आमकां उत्साहीत कोत्तात ओदिकूच नेटान जेजूक परगटूंक. आनी अशें कोत्तले जाल्यार आमी अपॉसलां भाशेन विस्वास दवरूंक गरजेचें. तशेंच आमी पळयता मुखार ह्या वाचपान फिलीप नांवाचो हो शीस वेता उतर परगटूंक. आनी देवाचें उतर परगट्टा तो सामारियेच्या एका शारांत. आनी थंयसर हें देवाचें उतर परगट्टाना जायतीं मिलाग्री घडटात, जायतीं विजमितां घडटात. कित्याक गाय? कित्याक थंयसर ह्या लोकांनी ह्या फिलिपाच्या उतराचेर वो जेजूचेर विस्वास ठेवलो. They believed in Jesus and in the word that Philip is proclaiming, and therefore they could experience wonders. असलेंच आमच्याय जिवितान आमी तर जेजूचेर विस्वास दवरतल्याव आमच्या जिवितान कितलींच विजमितां घडटलीं. आनी हे सगळ्या विजमितां वरवीं आमी ओदीक फळादीक क्रिस्तांवां जावंक पावतलीं. पूण गरजेचें आमी विस्वास दवरचें. आमचो विस्वास जेजूचेर थिरावंक हे मिसाचे भेटेंत आमकां दर एकल्याक कृपा आनी बळ मागुया. बेटोने वेलार गायन घेवया C15 पेज 34. देवा उतर आमी घेतला ताका आमी जबाब दिला. जबाब जावं दी जिविताचो मोगान केले बेटोनेचो. बाप्पा तुजे उतर मानता मोगान तुका जिवीत वमता. बाप्पा तुजे उतर मानता मोगान तुका जिवीत वमता. बाप्पाक समोर पिले जिवीत ताच्या उतरार बांदून हाडून हेच बेटोने जेजू वरवीं आत्म्याचे बळ आमचे देंवता. बाप्पा तुजे उतर मानता मोगान तुका जिवीत वमता. बाप्पा तुजे उतर मानता मोगान तुका जिवीत वमता. म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. दयाळ बापा, भाग्यवंत कातारिनाच्या उगडासाक आमी तुका भेटयता तें बलिदान तुका मानव. तिची शिकवण आनी देख घेवन तुजी आमच्या खऱ्या देवाची भक्तीन सेवा करूंक आनी सगळ्या काळजान तुका वाखाणूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थाय उबारतांव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो.
हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हरत्या दोबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बोली जावन मारलोलो आनीक तो मरोना, पूण सासणांक आसा जिवो. देखून पासकांच्या संतोसाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पोवीत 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 दलबाराचो सर्वेस्पोर तूं, सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जोय जोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय. उत्सर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पोरगोटुया. तुझ्या कुसा आनी पुनर्जीवन पुनर्वरवी तुवें आमकां सोडली सोम्या. संवसाराच्या सर्वोंडारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा, आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. मॅकलीन डिसोजा ह्या भावाची काकलूत कर. ताका आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोडसडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्याची दया कर म्हूण आमी मागता. आयच्या दिसा एबन झेवियर सिल्वेरा हो भुरगो आपलो पयलो वाडदीस समरमता. त्याच बरोबर मिकायल रॉड्रिगीज आपलो दुसरो वाडदीस समरमता. एडवर्ड आनी बॅटी मार्टिन्स हांचे सगल्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता.
कोरोना व्हायरसाक लागून संवसाराक शिंपडलेल्या भावां भयणींचेर कोश्टावतल्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल, तांकां पेखोवणी दी म्हूण मागता. ओशांकवार मारिया, देवाची माई संगाती, तिच्या पोती भाग्योन झुजे, भाग्योन धोर्मदुतांनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन सगलीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन हसत्या मुखामळान शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेता, ती म्हजेर जोडटी आनी खास ताडिना जावं, पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. होच तो जेजू जो आमकां जिवो उंडो दिवंक आयला. ताच्या जेवणाक आमकां आपयल्यांत ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D28 पेज 62. म्हज्या जेवणा घेया बाबून खोशी बसात, म्हज्या कुडी रगतान खोशीता दोसायात. म्हज्या जेवणाक येया बाबून खोशी बसात, म्हज्या कुडी रगतान खोशीता दोसायात. जेजू जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें. जेजू जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें. उंडो मोडून वांटात जिवान बरोवन वचात, तुमी चुंडो जायात
दुसऱ्यांक जिवन बरोवंक उंडो मोडून वांटात जिवन बरोवन वचात तुमी चुंडो जायात दुसऱ्यांक जिवन बरोवंक जेजू जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें जेजू जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें. ओत्मीक कुमन्यावाचो आक्त. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Spiritual Communion Prayer. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थुया. सोर्गींच्या बापा, आमी घेतला त्या सोर्गींच्या उंड्यान भाग्यवीन कांतारिनाक ह्या संवसारांत कुडीचें पोसण मेळ्ळें. तोच सोर्गींचो उंडो आमकां सासनीक जिविताचें पोसण जावं. सोर्गींचें सूख आमी भोगूंक पावूं. हें आमी मागतां आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गायन घेवया F23 पेज 96. वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया. वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया. वचूया वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया. वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया. वायट कोतोल्यांक बोगसुया. दुस्मानांक वेंग मारुया. जेजूच्यो शिकवण्यो वेव्हारांत घालुया. एकालीस मोनान चलया. वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया. वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया. वचूया वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया. वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया.